येवकार हांव जवाहर बर्वे सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स. तिस्क फोंडे वाठारांत सिवरेजीचे चेंबर उक्तेच, कामगारच ना खंय काम पुराय करपाक. स्वामी विवेकानंदाक मडगांवां मानेस्तांची आर्गां, मनयलो 160वो जल्मदीस, राज्यपालाची हजेरी, केली नितीमूल्यांची उजळणी. मडगांव पुलिसांनी धरलो ड्रग्स बाळगुपी तरणाट्याक, आके रेल्वे पुला कडल्यान उखल्ली पुलिसांनी गुठली, 65,000 ड्रग्स केले जप्त. आणि आता आयच्यो कोकणी खबरो विस्तारान. फोंडे तिठ्या वयलो पारंपारीक झरो गायब जावपाच्या मार्गार आसा. एका तेंपार हो झरो झेतान आपली गिरेस्तकाय मिरयतालो, पूण आतां लोक कोयर उडयतात, झऱ्याचें गटर जालां. पालिका तो नितळ दवरपाची यत्न करता, पूण कांय समाज विदवट्टे झऱ्याची पवित्रता इबाडटात. नगरसेवक व्यंकटेश नायकान दुःख उक्तायलां. तिस्कार एक झर आसा, ती झर जी आसा पारंपारीक झर अशे लोक म्हणटात. आणि हांगा जर अशें म्हणटा की जाणटे लोक सुद्दां हांगा पयलीं कपडे धुताले, लोक उदक पिताले, लोक न्हाताले, अशें तांचें म्हणणें आसा. आनी ही झर जी आसा ती ह्या झरी खातीर झरी लागुनूच लोकांक शेत रोयताले, हांगा शेतां जाताले लोकांनी, अशें लोकांचें म्हणणें आसा. तांची लोकांची म्हणणें मान्य, लोकांचें एक म्हणणें आसा. तशेंच लोकांची मागणी आसा की ही झर आसा ती परत पुनर्जिवन करची तिका, आणि गव्हर्नमेंटान हाजे कितें तरी लक्ष घालून बेगीनची बेगीन करची, अशें तें लोकांचें म्हणणें आसा. तशेंच लोक म्हणटा की जी हांगा गार्बेज उडयता ती गार्बेज उडोवपाची बंद जावची, आणि लोकांनी हें करचें की बंद जावची म्हणून लोकांनी हांगा झरी कडेन गार्बेज उडोवची न्हू, अशें लोकांचें म्हणणें आसा. त्या झरां आशिल्लीं, झरां फुट्टा मे म्हणसर आतां उदक वयताले, चोळातालो उदक चालू आसलें, तें धोबी आसा तेका लिप करताले ते धोबेकार. आतां कितें जालां, आतां ती पावसान आतां येता मे म्हयन्यान, ते हेजे PWD जे येता वयली माती काडटा वयता, ते झरीक आमी हांवें 2-3 फावटी घाल्यार ते झरां आसा, ते झरे मातसो खड्डो वयर करा, ते झरी झरो फुट्टलो, झरो व्हडलो आसा तेका, बरो मोठो झरो आसा. ते कांय ना, तितली वयली माती काडटा ते वयता. आतां कितें केलां लोकांनी, ते गॅबेज रातचे आमी कोण ना ते पळयता, उड हाडूं सगळे गॅबेज गार्बेज हाडून सगळें हांगा भितर उडयता उदकान. मुन्सिपाल्टी कांय करना, मुन्सिपाल्टी कितें करता, मुन्सिपाल्टी पळयता लिफ्ट करता वयता, झाडां मारता वयता, पळय कांय करना, कोण विचारिना तेंकां. हांगासर डिसिडींग ना जाल्ल्या कारणान हें सगळें जे आयज जी परिस्थिती हांगासर आसा ती डिसिडींग ना जाल्ल्या कारणान, आनीक गोवा जलयात्रा हितून आमचे दत्ताराम डॉक्टर दत्ताराम देसाय आनी हेंचे बरोबर जी टीम आसा तेणी सुद्दां येवन हांगासर हें करून सर्वे करून गेले, आनी तेणी WRD हें हाडून दाखयलेलें की ही झर परती जल्माक हाडची म्हणून, जी आसा ती परती अस्तित्व ती दाखोवचें म्हणून, आनी तेजे खातीर प्रयत्न केल्ले. पूण ते आतां WRD कित पर्यंत व्हेला हेजें अजून पर्यंत कांय कळना, की हें ग्रावंड लेवल वॉटर जें आसा पयलीं वयलें दोंगराचें पायथ्याचें, आतां मे म्हयन्याक येतलें, मे म्हयनो म्हणजे फेब्रुवारी मार्च एप्रील मे म्हयन्याचें पायथ्याचें उदक देंवता वयल्यान सकयल देंवपाक लागतलें, तें उदक हें सगळें झऱ्याचे मार्फत हें लोकां पर्यंत पावता. हांगा पळय आतां दिसता ही सगळी घाण, सगळें झरे पुरवल्या. आतां एक टायम आसलो की आमचे हे सगळे वाड्या वयले जावं आमचे पुर्वज हांगा येताले, कपडे धुताले, आमचे भुरगेपणान आमी हांगा न्हाताले, हे उदक पिताले. आमचे हो सगळो वाडो आमचो आसा, ते सगळे लोक येताले आनी हांगा कपडे धुवन आपले, कोणाक फरक पडना उदक कितले दिसाचे गेले वो आसा ते, कारण लास्ट झर आमचे म्हणून आसताली. बट तेंच जर हे आमी जर आयज मेंटेन केल्ले, प्रत्येक सरकारा खातीरूच म्हणना हांव, पण प्रत्येक नागरिकांची आमची एक हें आसपाक जाय की बाबा कितें डस्टबीन आसले उडोवप ना, हें आसलें उडोवप ना, आपलें वेवस्थीत दिल्लें आसा. मुन्सिपाल्टी सुद्दां फेसिलिटी दिल्या की डस्टबीन व्हरपाक घरा कडेन लोक येता, पूण स्टील थोडे लोक आतां डस्टबीन हांगा उडयता. इतलें प्लास्टीक जालां हांगा सगळें भरलां, आनी झर सामकी पुरवल्या हांगा हाडून, माती उडयल्या. जेन्ना पावस येतालो हांगा, पावस सोंपलो की आमी चडशे वाड्यावेले सगळे येताले, कोण येताले ते, आनी माती भरली ती आमी काडटाले उमेदीन, एक दीस काडटाले आमी आयतार बी धरून, आनी खोल करताली कमर भर उदकान आमी ते हे करताले, आमी न्हाताले. पूण आतां लोकांकूय पळना, आनी तेजेर एटलिस्ट गव्हर्मेंटान जर पळोवपाक की बाबा हांगा ब्युटिफिकेशन कितें जाय, आमी म्हादयी म्हादयी म्हणटा, बट एट द सेम टायम आमी ही मेंटेन करपाक जाय जे आमकां नॅचरल आमच्या हाती कडेन झरे येता, तेच तर आमी झरे भरपाक लागले. वाचवादी कृष्णा नायक फोंडेच्यान. तिस्क फोंडे वाठारांत सिवरेज विभागान चेंबर उक्ते करून दवरल्यात. खंतीची गजाल म्हटल्यार हे काम बेगीन पुराय करपाक कामगारच नात खंय. पळयात खाशेली बातमी. सरकार रस्ते दुरुस्त करता खरे, पूण कितलेशेच फावट हे रस्ते परत खणून दवरतात. रस्त्या कुशीचे चेंबर्स उक्ते करून दवरतात.
फोंडा 30 क्वाटारांत सिवरेज विभागान चेंबर उक्ते करून थंय कुशीक रस्तो खणून दवरिल्ल्यान रस्त्याक लागून वाहन चलोवप्यांक त्रास जाताच. तशेंच फुटपाथा वयल्यान चलपी लोकांक लेगीत त्रास सोंसचे पडटात. संबंधित विभागान हाची बेगीन दखल घेवची संतोष गांवकारान मागला. आयकात. हांव हांगा खडबाबांद रोडाक ते रावता आनी हांगा आतां अशें जाल्लें आहा पोजिशन हे हांगा भितर घेता ते शेटये शेटये बिल्डींग आहा ते कुशीक ताणें ते हेजे सेवरेजाचे ते ओपन करून दवरला खड्डो मारून आनी तो लोकांक हांगा खूब जाणां त्रास जाता आनी आतां ते विचारल्यार सांगता आमचे कडेन लेबर ना म्हणून. हांव म्हाजे अशें ते हांगा तुमचे कडेन लेबर ना जाल्यार तुमी ते कित्याक ओपन केला ते लेबर येता तेन्ना तुमी ते ओपन करपाचे तेन्ना हांव सगळ्या कडेन मागता हेजेर लक्ष दिवचे हांगा लोकांक खूब त्रास जाता तेन्ना आमी फुडले कितें एक्शन घेवचे पयली हे हांगा कन्सर्न ऑथोरिटीन कितें करपा ते हे करून उडोवचे सेटलमेंट करून उडोवचो अशें हांव तुमचे कडेन मागता. ते आतां उदकाचेर जे उदक ते आतां ते चेंबर ओपन करून काडटा ते सगळे ते परबर कित्याक ओपन करता ते आमकां कांय कळना आनी कामां जायना जाता आतां बंद तरी करात ते प्रत्येक फावट परत 15-15 दिसांनी ते ओपन करतात चेंबर ओपन करतात खंयचे खड्डे आहा ते ओपन करतात हय सगळे ते उदक सगळे वेस्ट करतात आतां तेन्ना हेजेर कितें तरी विचार करून कितें तो फायनल कितें ते हेजेर सेटलमेंट करचो अशें हांव मागता. तेजे म्युनिसिपाल्टी दीस रात उदक काडटा म्हणजे तेंगेले ते आजून काम सारकें जावना ते म्युनिसिपाल्टीन पळोवपाचें बाबा थंय कितें जालां म्हणटा ते इतले हे करात उपकार करात म्हणून मागता हांव कित्याक सदांच तो रस्तो फोडलेलो आसता आनी एक तर रस्त्याचेर गाडी चलोवपाक मेळना सकयल वयर सगळे तेन्ना ते कितें आसा ते काम मातशें बेगीन सोंपोवन आनी मेन हे हांगा सगळें बंद करचें तेंचे कडेन लेबर ना म्हणटा ते लेबर ना जाल्यार कित्याक ओपन करून दवरला तेन्ना हे बंद करचें आनी लोकांची गैरसोय जाली ती हे करची अशें हांव मागता. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. स्वामी विवेकानंदाक त्याच्या 160व्या जल्मदिसा निमतान मडगांवा मानेस्तांनी आर्गां ओंपली. मडगांवच्या रविंद्र भवनात कार्यावळ झाली. स्वामी विवेकानंद हो युवा पिळगेचो सगळ्यात बरो आदर्श राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लेन सांगले. स्वामी विवेकानंदाच्या जल्मदिसा निमतान दर वर्सा 12 जानेवारीक राष्ट्रीय युवा दीस मनयतात. भारताचे स्वातंत्र्य चळवळींत आनी राष्ट्रवादाच्या पुनरुत्पादनात ताचे व्हड योगदान आसा. मडगांवां घडोवन हाडिल्ल्या सुवाळ्याक गोंयचो राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय दिगंबर कामत उल्हास तुयेकार दामोदर नायक आमदार आनी हेर मानेस्त हजर आसले. डुईंग समथींग फॉर द पीपल दॅट अमाउंट्स टू गॉड वर्शिप अकॉर्डिंग टू स्वामीजी अँड स्वामीजीज लिटरेचर ऑल्सो आय एम रिक्वेस्टिंग द यंग यूथ यू कॅन गेट इन्स्पिरेशन नॉट ओनली फॉर द कंट्री अलोन but for your personal life also is the best ideal type of a person who can show the pathway to you. Always listen to your heart. To kaay sangta ke aikar brain takle hushar asta ani khup pahela vegle vegle shetratle manis tya khup pati brain sangta ke aikatat ani tatutlyan sagle paar padta हार्टान सांगलें जर आयकलें जाल्यार कितलेशे प्रश्न बरे पद्दतीन सुटावे जावपाक शकता आनी म्हणून हांव तुमचे कडेन मागतां की विवेकानंदालो एकच सल्लो जर आमी सगळ्यांनी आचरणांत घालो जाल्यार दॅट इज नथींग लायक दॅट. लिसन टू युअर हार्ट हाचो अर्थ तो सांगता तशें तुमी हुशार कितले आसात तुमी अत्यंत ब्रिलियंट आसात तुमचो ब्रेन अत्यंत पावरफूल आसात पण काही जाग्याचे सोल्युशन काढतो जाल्यार यू हॅव टू गो बाय हार्ट हो एक सल्लो तुम्ही सगळ्यांनी आचरणात हाडपाचो सिन्सिअरली प्रयत्न करचो. खऱ्या अर्थान स्वामी विवेकानंदाक आम्ही आज हांगा विवेकानंद जयंती मनयली अशें जातलें. जसो स्वामी विवेकानंदान सांगला उठा जाग्यावर आनी फुडें वचा तशें आमी फुडें या आनी ताणें दिल्ल्या वाटेचेर वचूया ताणें दिल्लो तो मॅसेज आसता तळेर आमी उरुया आनी युवकां मदीं चेतना जागृती करून हो देश एक विश्वगुरू जातलो हाची आमी जतनाय घेवया. संपूर्ण जगान तेजे नाव जाले देशात आमच्या तेजी एक याद ही अजून आम्ही काढटा अशा थोर व्यक्तीची आज जयंती आहात त्या निमतान आम्ही सगळे जमल्या आम्ही तेजे विचार आम्ही आत्मसात हाडपा जाय तो युवकांचो एक प्रेरणास्थान असलो खरे म्हणल्यार आम्ही तेजे विचार आज
हॉस्पिटल हाड़ खरेच जयंती श्रद्धांजली आसली की अजू पास याद करता गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. आता घेऊ एक लहान सुविसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 30 वर्सां पिरायेच्या एका मनशाक ड्रग बाळगिल्ल्याच्या दुबावान मडगांव पुलिसांनी धरलो. बुधवारा राती उसरा मडगांव आकेच्या रेल्वे पुला कडेन पुलिसांनी आरोपीची गुठली उखल्ली. पळयात. पुलिसांनी आरोपी कडल्यान ड्रग्स जप्त केल्यात. ताची चौकशी चल्ल्या. जप्त केल्ल्या ड्रग्साचे मोल सुमार 65,000 रुपया असा असे मडगाव पोलिसांनी सांगला. इवनिंग एक कामरान फैजल अहमद अंसारी 32 वर्षांचा यूपीचो काल रेल्वे येत असताना त्याच्या कडेन आम्ही एक धरलो. त्याच्या कडेन आमकां गांजा मेळ 650 ग्राम्स टोटल 65,000 रुपीजाचो ते गांजा मेळ. आनी ताका आमी अरेस्ट केलो आनी आतां ताका कोर्टान वचपाचे. राज्यातले बरेच रस्ते वेगवेगळ्या कामानिमतान बंद असलेल्यान प्रवाशांक त्रास सोसचे पडटात. कपिलेश्वरी फोंडा महामार्ग कुशीचो सर्वीस रस्तो बंद केला, जेका लागून हे वाटेतल्यान येवपी वचपी चुकीची दिशेन वयतात. एकामेकांक गाडी मोकून सुद्दां हांगा वयता. रातचे लोकांक काय कळना हे सेवरेजीचे काम चलता. म्हाका दिसना हे सेवरेजीचे काम हेंचे सक्सेसफूल जातले काय ना ते, कारण हे रात दीस हांगा फक्त खणतच आसता. कपिलेश्वरी जे जंक्शन आसा थंय आसा. हांगा एक ओवरब्रिज आसा. ओवरब्रिजा वयल्यान गाडी वयल्यान हायवेचे गाडी वयल्यान वयल्यान वता. पूण सकल्यान एक हांगा सर्वीस रोड आसा. सर्वीस रोड आसा तो ते वटेन रोड आसा तो सद्याक सिवरेजीन बंद केला. सिवरेजी काम चलता. आनी हे वटेन आसा तो हो जो रोड आसा तो एकूच चालू आसा. कित्याक लोक हे आसा ते दोनी सायडीन येतात. हे सायडीन लो एंट्री लोक भितर सरतात आनी हांगा एक्सिडेंट जावपाक शकता. की रातचे एक्सिडेंट जाता कित्याक हांगा एक तर लायट ना, दुसरें तर लोकांक खबर ना. आनी डायवर्शन जें दवरलें आसा तें डायवर्शन हांगासान मुखार म्हणजे 1 किलोमिटर पयस वचचें पडटा आनी ते लोक वचनात. कित्याक लोकांक पयस पडटा म्हणून आनी लोक शॉर्टकट म्हणून अशें येतात. हांगा एक्सिडेंट जावपाक गॅरंटी आसा. कित्याक लोकांची म्हणणें आसा की हांगा हो जो रोड जो आसा तो बेगीचे बेगीन सर्वीस रोड जावचो आनी सर्वीसचें काम बेगीन करचें अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आनी बेगीन करचें अशें लोकांचो डिमांड आसा. आयज आमी कपिलेश्वरी हांगा 4 रस्त्याच्या जंक्शनाचेर आसा. तुमी पळयला आसतलो हांगा ब्रीज आसा आनी ब्रिजा सकयल सिवरेजीचें काम 3 म्हयने जालें काम चालू आसा. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार तेंच्यानी ते रस्तो बंद केल्लो आसा. आनी हे बाजू आसा वन वे आसा. वन वेच्यान लोक सगळ्या नो एंट्रीच्यान सगळे लोक हांगा घुसता भितर आनी हांगा खुबशे एक्सिडेंट जाता. कारण दोनूय बाजूनी हांगा गाडी येता वयता. कोणाक कांय कळना. लोक एकामेकांक गाडी मोकून सुद्दां हांगा वयता. रातचे लोकांक कांय कळना. दुसरी गजाल म्हणजे हांगा रस्त्याक लायटीच पेटना रातच्यो. हांव मागता इलेक्ट्रिसिटी कडेन जाता तितले बेगीन ह्यो सगळ्यो लायटी हांगा पेटोवच्यो. आनी हांगा कित्याक आतां 7 वर्सां जाल्लीं आसा हे सेवरेजीचें काम चलता. म्हाका दिसना हे सेवरेजीचें काम हेंचे सक्सेसफूल जातलें काय ना तें, कारण हे रात दीस हांगा फक्त खणतच आसता. आनी दुसरी गजाल म्हणजे आतां तितले लोकांक भरपूर हांगा रस्त्यार भरपूर त्रास आसा. लोक खड्ड्यान पडून भरपूर लोक पडटा बिडटा. तेन्ना जाता तितले बेगीन हे सेवरेजीचें काम सगळें कंप्लीट करचें. आनी दुसरें म्हणजे हो सायडीचो जो रस्तो आसा तो जाता तितलो बेगीन ओपन करचो. आज कपिलेश्वरी हांगा फ्लायओवर आसा आनी दोनी सायडीन सर्वीस रोड आसा. आनी ते दोनी सर्वीस रोड वन वे आसा. एक सायडीन सिवरेजीचें काम चालू आसा आनी तेणी बेगींतले बेगीन करचें. आतां 3 म्हयने जायत आयिल्ले आसा. कारण हो सर्वीस रोड ब्लॉक जाल्ले कारणान दुसरे सायडीन लोक नो एंट्रींतल्यान वता. आनी ट्रॅफिका कडेन मागता की तेणी थंय कितें सायनबोर्ड लावचे नो एंट्री म्हणून. कारण काल एक एक्सिडंट जाल्लो आसा, तो बरोच जखमी जाल्लो आसा. कळ्ळें. तुम्ही हे बेगीचे बेगीन मातशे ट्रॅफिकान लक्ष घालून थंय सायनबोर्ड एक लावचो नो एंट्रीचो. आनी हे सिवरेजीन बेगीतले बेगीन काम पूर्ण करचे. 3 म्हयने जाल्ले आसा. हय, वयली लायट पेटना न्ही. ती बी डिपार्टमेंटाक सांगला. हांवें डिपार्टमेंटाक काल सांगला ते कित पळयतले डिपार्टमेंट. हय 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 पळयतले पळयतले. बर देव बरें. ना सिवरेजीक आमी एक पंचायतीतले आनी एक हें कळयतात की बेगीतले बेगीन करचे म्हणून. गोवा कृष्णा नायक पणजेच्यान. परतून एक वेवसायीक विसव.
विसव उपरांत परतून येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फाटल्या कांय वर्सांनी गोंयच्या स्पोर्ट्सांनी थळाव्या खेळांची भर पडल्या, पूण चड करून वैयक्तीक खेळां संचालन मंडळा भितरले राजकारण कांय खेळगड्यांक त्रास दिवपी विशय जाला. राज्यातल्या कांय बॉडी बिल्डरांनी कांय खेळगड्यांक सर्तींनी वांटो घेवपाक न्हयकार दितात असो आरोप केला. बॉडी बिल्डर आणि बिरेस्तारा आपल्या एका सहकार्याक सर्तीत वाटो घेवपाक न्हयकार दिल्याचो आरोप केलो. ह्या मनशान हाचे पहिली दुसरे खेळा संस्थेन घडोवन हाडिल्ले अशेच तरेचे सर्तीत वाटो घेतिल्लो. ह्या संघटनांनी काय सुधारणा मागून बॉडी बिल्डर भायर सरल्यात, जे वैयक्तीक वाटो घेवप्याक कसलीच मजत दिनात आणि कोणे सर्तीत वाटो घेवचो आणि कोणे घेवचो न्हय हाचेर नियंत्रण दवरतात. आयज आम्ही सगळे एकटेन जावपाचे कारण म्हटल्यार गोयन जे एक गोवन बॉडी बिल्डर्सां भितर ऑर असोसिएशना भितर एक डिफरंट पॉलिटिक्स निर्माण जाल्ले कडेन आसा. सो कितें जाता, जेन्ना एक बॉडी बिल्डर रेडी जाता तेन्ना बॉडी बिल्डर कितें करता, कितें एक्सपेंडिचर ऑर कितें आसा न्हू, ते एक आपले ओन बॉल्सांतल्यान पयशे मोडून रेडी जाता. सो कितें आसता, जेन्ना कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता न्हू तेन्ना कितें आसता, बॉडी बिल्डर कॉम्पिटिशनाचो कितें कॅश प्रायज आसता पळय न्हू, तो केन्ना तो तकल्यान दवरिना ऑर तेजेर डिपेंड रावना. कित्याक एक सिजन रेडी जातलो न्हू जाल्यार एक बॉडी बिल्डर ना ऑलमोस्ट मोर देन 1 लाख प्लस ऑर तेज्याकय चड तुका खर्च येता. सो आज आमचो एकवट जावपाचो कारण म्हणल्यार फाटल्या डिसेंबर म्हयन्याक एक बॉडी बिल्डींग कॉम्पिटिशन जाल्लें 30 तारखेक मिस्टर कुडचडे चंदेरी म्हणून. हय, मिस्टर कुडचडे. आनी तितू भितर ऑलमोस्ट 110 जाण बॉडी बिल्डर पार्टिसिपेट जाल्ले. ते कॉम्पिटिशन नंतर आतां 4 तारखेक एक कॉम्पिटिशन अनाउंस केला जे मिस्टर गोवा म्हूण आसा. तितूंत ते ऑर्गनायजर सांगता की जे कोण कुडचडे मिस्टर कुडचडे पार्टिसिपेट जाल्ले 110 बॉडी बिल्डर जे गोंयकार आमचे तेंकां देंवपाक दिना म्हणटा ते, तो आमचे अन्याय जाल्ले कडेन आसा. तेच खातीर आमी सगळे एकठांय जावन प्रेसा फुडें आयिल्ले. सो आमचे म्हणणे कशें आसता, आतां जेन्ना पळय तुमी एक गोंयान बॉडी बिल्डींग कॉम्पिटिशन करता न्हू तेन्ना एक मेन्शन करता बॅनराचेर ऑर सर्टिफिकेट ऑर कित्याचेरच, तेन्ना जेन्ना तुमी मेन्शन करता मिस्टर गोवा ऑल गोवा बॉडी बिल्डींग कॉम्पिटिशन, तेन्ना एक अशें करून डिफरंट दोन भशेन हे तयार जावपाक जायना. ते कॉम्पिटिशनां देंवल्यार हितून घेता, हितून घेवपा ना तुमकां. कितें आसता, जेन्ना ऑल गोवा म्हणल्यार सगळ्यांक पार्टिसिपेट करपाचो रायट आसता. कित्याक बॉडी बिल्डर आपले ओन हितूंतल्यान तयार जाता आनी खंय तरी ऑन स्टेज वचपाचे एक हे करता, तयारी लागता. कितें आसता, कितें तुमकां जेन्ना तूं ऑन स्टेज वयता एक प्रायज मनी मेळटा ते पयशांनी काय तुगे कितें मोडलां तें रिकवर जायना. बट कितें आसता, एक एक फेम आख्या गोंयभर जावं एक यंग भुरगे आसा ते तुका वळखता की अमको मनीस जावं एक तो प्लेस काडल्या जावं एक बरो बॉडी बिल्डर अशें करून एक फेम मेळटा. आमचे एक रिक्वेस्ट आहा की एसीजी डायरेक्टर जावं स्पोर्ट्स मिनिस्टर सर गोविंद गावडे कडेन की मातशें हितून लक्ष दिवचे, कितें मुखार जावपाक जाय. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. सप्तकाचे अखेरेक तापमान आनीक देंवतले. हवामान विभागाच्या अदमासा प्रमाण उणे तापमान आनीक 2 डिग्रीन देंवतले. फाटल्या सप्तकात राज्यात सेगीतपणान तापमान 18 डिग्रीचे सकयल गेला. फुडल्या सप्तकात उणे तापमान 16 डिग्रीचे सकयल वचूं येता. पळयात, शुक्रारा हवामान सुके उरतले जाल्यार मळब नितळ उरोन तापमान मध्यम उरतले. चडावत आणि उणे तापमान 32 ते 18 डिग्री सेल्सियस उरतले, पूण तापमान सामान्य परस कमी जावं येता. शुक्रारा फांतोडेर धुके पडटले, जेका लागून प्रवास करतल्यांक जतनाय घेवपाक सांगल्या. नॉर्थ वेस्ट अरेबियन दर्या देगेर नेटान वारो घोळटलो. बोट धन्यांनी शुक्रारा दर्यात वचचे न्हय असो सल्लो दिला. 16 तारखे मेरेन हवामान सुके. आयतार मेरेन उण्या तापमानान 2 डिग्रीन उणाव. शुक्रारचे चडावत आनी उणे तापमान 32 ते 18 डिग्री सेल्सियस. शुक्रारा फांतोडेर दाट धुके, बोट धन्याक खाशेली शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. आणि गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्यांचे वेबसायटीचे पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आणि ट्विटर अकाउंट. मेळूया परत पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365. मोगासो.